विरोधी पक्षान ह्या फुडें आनी म्हणजे जे स्थानिक आमदार आसात ते जॉईन जावपाची शक्यता आसा. हो फॉरवर्ड पक्ष ह्या असेंब्ली आमदार करून सरकार उडोवंक सोदना. हो फॉरवर्ड पक्ष फुडल्या आमदाराचेर चड फोकस करता. आमचो उद्देश असो ना की हांगा आमी नंबर करून सरकार उडोवचो, हो आमचो उद्देश ना. सुप्रीम कोर्टाचें कितेंय डिसिजन जावन सुद्दां आमकां आतां ह्या एक वर्सान सरकारान येवपाचेंच ना. आनीक BJPन पसून जर बदल जाला जी हाडपाची तांकां चड गरज आसा, तांचे जर कान जमनीचेर आसा जाल्यार तांणी बदल हाडूंक जाय. ती पसून बदल हाडली जाल्यार आमकां दिसता तांचे चड पयस पावूंक जाय. गोंय BJP मुक्त करूनच गोंयाक सेकंड लिबरेशन दुसरी गोंयची मुक्ती आंदोलन हें आमी आज सुरवात करता. आनी म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांचो बरे लिडरांचो किरण खानोलकर आमदार पूण किरण खानोलकर फुडलो आमदार फुडलो लिडर अशें आमकां म्हजें हें आसा. सो आतांच्या आमदाराचें आमकां चड टेंशन ना. पूण थोडे आमदार काँग्रेसींतले आनी BJPंतले म्हजे पर्सनल फ्रेंड आहा, तांकांय दिसता की गोंयकार गोंयकारपण फक्त गोवा फॉरवर्डाचोच एक भाटाचें बेस ना, तें सगळ्यांनी करूंक जाय. ते लोक आमचे पळय वेलकम आसता. विजय एक आतां तुमी 3 जाण आसा जाल्यार रिजनल पार्टींतले 330 करपाची तुमी आसा की फूल एंटायर गोवा. हांवें गोंयचे जनतेक आज एक आव्हान केलें की तांणी डिसायड करचें गोंयांत अशें आमच्या गोंयकारां भितर कितें ना की आमी गोंय फुडें व्हरूंक शकना ऑन अवर ओन विदावट नॅशनल पार्टी सपोर्ट. केस इन पॉयंट एक सामकें स्पेसिफीक तुमकां सांगूंक सोदता की कोविडाच्या टायमार सेंट्रल एसिस्टन्स कमींतले कमी गोंयांत मेळटा. सेंटर आनी स्टेट BJPच्या हातान आसून आमकां फायदो कितें जालो. सो एकूच पक्ष हांगा आसून नॅशनल पक्ष खंय आसत हाजो कांयच फायदो जायना. ऑन द कॉन्ट्ररी तांकां जाय ती कामां हाजी म्हणून करून हांगा बंद ओपोज जर करता जाल्यार कामां बरी जाता. आरे कॉलनीचे 640 हेक्टर उद्धव ठाकरेन राखले. तो ओपोजिशन आला, तो BJP बरोबर ना. ताणें फायट मारून ती राखले. मोलें आमचो प्रमोद सावंत राखूंक शकना कित्याक ताका हय म्हणचें पडटा. ही इज बिकम अ स्लेव ऑफ दिल्ली एंड स्लेव ऑफ दीस डिफेक्टर्स. दॅट इज वाय इवन दीस प्रोजेक्ट इन अस्नोडा they had made the local self-government body go and kneel down to the local MLA. Why should you do that? Local self-government bodyचो अपमान हो 73rd आणि 74th कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंटाची ही हत्या आनी ही गोंयांत चालूच आहा. कित्याक आमकां दिसता की 27 आमी आहा म्हणून आपले बापायचे बेस आनी आमी 1 वर्स जाय तें करूंक शकता. आमकां कळपाक जाय की एजन्सीज आहात, सगळें आहा आनी सरकार लोक पळयतात. गव्हर्मेंट ऑफिसर हे सरकाराचेर कोंत रावता. HPA अलावन्स तांणी काडला, मायन ओनरांचे पयशे अजून कलेक्ट करना. मायनींग लूट म्हणटा ती जाली, मायनींग स्कॅम जाली, ताची रिकवरी खंय गेली. सादे गव्हर्मेंट ऑफिसरांचे कडच्यान तुमी पयशे रिकवर करतात, मायन ओनरा कडच्यान रिकवर करपाचे पयशे खंय गेले. कांय सेटिंगां चालू आहा हें मुख्यमंत्र्यान सांगचें. कित्याक सगळे मायन ओनर ताजे गट आहा आनी ते म्हणटा तो तांच्या बोल्सांत आहा. आज गोंय साल्वार जावंक शकता. मायनिंगाची लूट जी इतली केल्या, जी दिगंबर गांवच्या गव्हर्मेंटाच्या टायमार पर्रीकारान पॉयंट आवट करून दिल्ली PACच्या रिपोर्टान, ती आतां तांणी एक्सपोज करून ते पयशे रिकवर करपाक जाय. कित्याक करूंक ना? आज मेरेन एकूय स्टेप कित्याक मारना तें सांगचें. तुमच्या ह्या इलेक्शनाक तुमचो अजेंडा आसतलो? आमचो अजेंडा आसतलो. आमकां मायनींग पसून लोकांच्या हातान वचपाक जाय. मायनींग म्हणटा तें मायन ओनराचें बेस न्ही. मायन म्हणटा ती गोंयची संपत्ती, लोकांची संपत्ती आनी बारीक मनशान फुडें जर वतलो जाल्यार ती संपत्ती घेवन फुडें वचूं ना जाल्यार गोंयाक सॅल्वेशनूच ना. गोंयांत मायनींग फुडें व्हरप म्हणल्यार फक्त 4-5 फॅमिलीचो फायदो करप आनी कोणाक तो फायदो जायना. आनी आज जें चल्लां तें फक्त एक मनशाक फायदो जाता म्हणटा तो प्रमोद सावंत. प्रसाद गांवकारांचेर आरोप केला जाल्यार तुमी तेजेर कितें म्हणटा? प्रसाद गांवकाराचेर जें व्यक्तित्व हाणें जें केलां मुख्यमंत्र्यान तें म्हाका दिसता इज अनबिकमिंग ऑफ अ चीफ मिनिस्टर. जो मनीस ताचो सपोर्ट घेवन ताणें सरकार केलो ताका आज सेटींग जालें ना म्हणून IIT थंयची काडली म्हणटा. IIT म्हणटा ती वस्त सेटिंगांनी जायना. ताका कळपाक जाय
आनी अशें जर आसा जाल्यार हांव तुमकां इतलें सांगूंक सोदतां आमी तेन्ना मंत्रिमंडळान आशिल्ले आमी तेन्ना सांगें बरे भशेन जमीन एक्वायर्ड जाता म्हणून तो इशू पळोवन आज 1.5 म्हयनो जालो लोक रस्त्यार आहा मेळावेचे सरकार अजून मेरेन कांय आयकना पळयना कितें चल्लां सो लोकांची जमीन घेवन IIT म्हळ्यार कितें तें भांगर तें वॉट इज IIT एंड वॉट इज द बेनिफीट फॉर गोवा हें आज मेरेन सरकार कित्याक सांगना हो प्रश्न आहा सो हांव गोंयचे जनतेक एकूच प्रश्न घालता की जें तांच्यान जाता काँग्रेसीच्यान जाता वो BJPच्यान जाता वो आम आदमी पार्टीच्यान जाता तें आमच्यान कित्याक जायना आमच्यान अशें कितें कमी आहा अशें गोंयकारांक दिसता तें सांगचें मरे ती कमीपण जें कितें आहा तें आमी भरपाचें आनी करेक्शन कोर्स करेक्शन करपाची कापाजदाद आनी खालतीपण आमकां आसा आनी आमकां 14 म्हयने आहा गोंयांक जाय तो गोंयचो मॉडल ऑफ डेव्हलपमेंट हो घेवन आमी फुडें वता तुम्ही सगळीकडे इलेक्शनाक माझा लास्ट प्रश्न येस प्रसाद गांवकर आणि एल्विस बोमा तुमचे भितर पक्षा भितर सामील करपाची पळय आमी कोणाक भितर घेतले ते तुमकां एक भशेन दाखयतले आमकां पक्षाची आयडियोलॉजी जी गोंयकार गोंयकारपणाची आहा हाका एकनिश्ट आशिल्लो कोणूय गोंयकार तो सिन्सियर आहा ज्याचेर डाग ना हे मनीस आमकां आमच्या पक्षाक जाय आतां ताका आमी तिकीट दितले काय ना आमचें सदांच अशें आहा आमी फार मारता तो लागूंक जाय म्हणून मारता ओगी मारपाक जाय म्हणून मारता खाजेन मारना आमी आज मेरेन 75% स्ट्रायक रेट दाखयली आमी जो कोण फार मारताले तो टायम पासा खातीर मारचे ना नंबर करपा खातीर करचे ना हांव एकदां परतें काँग्रेसीक सांगूंक सोदतां 2017नूय बी हांव तांचेच बरोबर सरकार करपाचो आसलो तांणी जे भशेन आमकां धिक्कारले ताजे खातीर आमकां तांणी फोर्स केले मनोहर पर्रीकाराक सपोर्ट करपाक मनोहर पर्रीकारा कडच्यान आमी कामां करून घेतली आमची न्ही गोंयकारांची आमी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम ताका राखूंक लायलो पूण जेन्ना प्रमोद सावंत आयलो तेन्नाच्यान गोंय भितून स्टार्ट केलें पर्रीकाराचेच लागींच्या लोकांक ताणें भायर उडयलें आनी आज आमचे खातीर गोंयकार सफर जाता म्हणून हांव पडतो गोंयकारांची माफी मागता डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर तुमी खूब आरोप केले की त्यांनी घोटाळे केले म्हणून तुमकां अशें दिसता की भितर मुख्यमंत्री चेंज जावपाक लागून तुमकां ना मुख्यमंत्री आतां चेंज जावन पसून कांय जावंक जाय प्रमोद सावंताचें नांवूच नाशिल्लें मुख्यमंत्री जावपाक एक्चुली नांव आशिल्लें श्रीपाद नायकाचें अमित शाहान तेन्ना म्हाका सांगिल्लें की श्रीपाद नायकाक आमी मुख्यमंत्री म्हणून एपॉयंट केलो हांवें तांकां फकत एक प्रश्न केल्लो की लोकसभेक कोण उबो रावतलो काय ताणें म्हणलें तोच रावतलो तेन्ना हांवें तांकां एक म्हणलें की हें टेम्पररी अरेंजमेंट जाता तुमी अशें करा की ताका मुख्यमंत्री करा आनी ताजे जाग्यार लोकसभेचो उमेदवार म्हणून नवो करा जाल्यार एक बसतलें म्हणून हांगा थोडे जे BJPचे लिडर आहा तांणी BJPचे सेंट्रल लिडरशिपीक सांगलें की हांव श्रीपाद नायकाचेर विरोध हांव श्रीपाद नायकाचेर केन्नाच विरोध नाशिल्लो म्हाका अशें दिसतालें की वाजपेयी वतकर अडवाणी म्हणटाले ते भशेन पर्रीकार वतकर श्रीपाद नायक आसूंक ना आनी बहुजन समाज चड करून भंडारी समाज जो आज गोंयचो बहुसंख्य लोक जे हिंदू लोक 60% भंडारी समाजाचे आहा ताजो बरो रिप्रेझेंटेटीव श्रीपाद नायक जाता आमी ताका केन्नाच ओपोज करूंक ना हांगा एक मनीस जो आहा जाका सगळ्यांत चड फायदो आहा प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जावन ताणें तें मॅनिप्युलेट केलें ताणें गडकरीक सांगलें हें म्हाका मागीर कळ्ळें आनी म्हाका मागीर BJPच्याच सोर्सेसांतल्यान कळ्ळें आमी विश्वजीत राणेक मागीर सपोर्ट केलो मुख्यमंत्री जावचो आमीच न्ही खूब कॅथलीक MLAs जे आशिल्ले BJP तांणी वचून थंय हें सांगिल्लें सेंट्रल लिडरशिपाक विश्वजीत राणेक CM करा पूण मागीर विश्वजिताक कितें तरी सांगलें आनी विश्वजितान असो यू टर्न मारलो की आमी आश्चर्यचकीत जाले की बाबा हाका कितें जालें काय आनी हें विटनेस आनी हें कॉरोबरेट करपाक BJPन आतां आशिल्ले मंत्री आहात कोण ते तुमकां खबर आसता म्हाका मातशें ते लागीं ताका तुमी विचारा हांव सांगता ते फोन केला थँक्यू